काल सांगतो हांवें मनीस लायल्लो कामाक तिथं नितळ करपाक एरियाक तेन्ना ताणें दनपारां अशी 3:30 सुमार अशें भितर बांय कितलें अशें उदक आसा म्हणून पळोवपाक नदर मारली जाल्यार ती एका गुन्यांचेर तो पायथन ताका दिसलो. तेन्ना म्हाका आफोन गेलो आनी पयल्या बरोबर आमी ताका फोटो बिटो मारलो. आनी हांगासर एक भुरगो आशिल्लो टेर्रस फेर्नांदीस म्हणून तो पयलीं फोटो बी करतालो ताका हांवें कॉल केलो. ताणें सांगलें की आतां आपूण तें काम करिना आनी ताणें म्हाका अर्जुनाचो नंबर दिलो. तूं ताका कॉन्टेक्ट कर. त्या प्रमाणे हांवें अर्जुनाक मागीर फोन मारलो. अर्जून म्हणपाक लागलो की आतां चड लेट जाले 4 4:30 जाले आतां काळोख जातलो तेन्ना आमी फाल्यां पळोवया. त्या प्रमाणे सकाळीं म्हाका अर्जुनान कॉन्टेक्ट केलो आनी हांवें ताका कॉन्टेक्ट केलो आनी ताणें सांगता आपूण येता म्हणलो. त्या प्रमाणे तो आयलो. बाकी आपल्या टिमीक घेवन आयलो तो. आनी तें आज काम करून तो तेंच्यांनी काम भयंकर कश्ट घेतले. आतां तुमी पळयलें आसतलें ताका भोवते 2-3 वरां लागलीं काडपाक तो स्टोन आमी फोडपाक. कित्याक तो सोरोप भितर वचून परतो असो रावलो. तो येना आसलो व्हडलो. तो गुणो ते चिरे आदले बांयचे खूब वर्सां जवळ जवळ 60-70 वर्सां पयलींचे ते चिरे तो फोडून ताका भितर काडून ताका तेंच्यांनी काडला इतले कश्ट करून. 4:30 कॉल येयलो बिचोले फायर स्टेशनाचेर. हांगासर अस्नोडा सेंट्रलाच्या थंयच्यान डोंगरे वाड्यार म्हणटा थंयसर बांयन हें पडलां म्हणून आनी फॉरेस्टाची थंय टीम थंय आसा म्हणून आमकां सांगिल्लें. सो आमी हांगासर येवन पळयता जाल्यार बांय बरीच करून म्हणल्यार बरीच फुलां म्हाका दिसता 45 to 50 फीट इतली डीप आसली आनी ते डोलीन तो पायथन आसलो. सो आमी रोप बीन सगळे प्रोवायड केले आनी सगळे हार्नस बिर्नस तांकां प्रोवायड केल्या उपरांत ते फॉरेस्टाची जी टीम आसली ते भितर देंवले आनी तेंच्यांनी ताका काडपाक ना गेलो. पूण जवळ जवळ 2-2.5 वरां ते काडपाक ट्राय करची पडली तांकां. ते शेणे बिणे घेवन तो ढोल तेंची फोडची पडली. ताका इतलो प्रयत्न केल्या उपरांत तेंच्यांनी तो सुखरूप भायर काडलो. आमकां कॉल येयलो की सोरोप आसा बायल पडला वयर येवन रावला भितर उदकाच्या हेजेर वयर येवन रावला. आमी सोमतेच ऑफिसांसून येयले आनी हांगा येवन पयलीं पळयलें कशें कितें आहा तें. पळयत जाल्यार बायन वयर येवन रावलेलो आहा सोरोप. आमी सोमतोच फायर फायटराक फोन केलो फायर फोर्साक आनी तांकां आपयलो. तेंच्या हेल्पान आमी काडलो सोरोप रेस्क्यू केलो.